YouTube family, welcome back to my channel. कशे आहे तुम्ही सगळी? आज मग तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. आम्ही आता उठलाय. हॉलिडे आ न्हू, उठोप मातशें लेट जाता आणि वॉल्टर गेलो हा कामा आणि स्कूल बीन ना म्हणटरी वॉल्टर कामा गेलो म्हणटरी आमी वयतान पत्तून येता आनी स्कायलनागे पत्तून स्टार्ट जालो हा. सकाळ फुडें पत्तून उठपाचें. उठता दोना ना जाल्यार फाटल्या दिसा उठना जालो आतां पत्तून उठता. खबर ना कितें जालें तें. फाटल्या दिसा बरो न्हिदतालो लेट म्हणल्यार आतां पत्तून उठोंक लागलो आनी हजय तोंड बीन धुवन येयलो तो आनी आतां करपा जाय ब्रेकफास्टा रेडी. आनी हजय स्कायलना दाखयता तुमकां. कितें म्हणटा रे? मागीर गुड मॉर्निंग बीन. गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही? कशी आहे ती? बरी आहे तुम्ही? गेलो सो हय तेंगे ब्रेकफास्टा रेडी करता. ब्रेकफास्ट म्हणल्यार हांवें काल ब्रेड हाडलोले थिंगसोन. हांव सदां हाडटायचो थिंगसोन. हांवें ब्रेड हाडले आनी हांवें भाजी केलो आहलोली. सो भाजी केलो आहलोली सो ती हातोली चोयता ताका सांगता. तो म्हणटा आपणें भाजी नाक म्हूण. सो आपणें भाजी नाक म्हूण सांगतालो ताती भाज म्हूण. सो ताती मेळ्ळी जाता हॅप्पी आनी तेचोय हेळटाय चोय दोगांय हाय. सो तो ब्रश बीन केले तेमी आतां वयता तेंगे ब्रेकफास्ट करता आनी ब्रेकफास्ट बीन कोन्न जालें म्हणटरी मेळटा. आनी आमगे च्या बीन पीन जालें. च्या पित्तेदान शूट करूं मेळोकू ना म्हाका. सो च्या बीन पीन जालें. क्लीन बीन केलें हांवें आनी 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 हेचो ते आतां हेळटाय स्कायलन स्कायलन हेळटा हेळटा आनी मागीर झगडटले हेचो. There's one more gun here. I'm gonna scare him. Uh-oh. Chill. Meow. कित कोत रे तू? Playing? Guns. Playing guns. And shield. And shield. Who gonna win? Me. Obviously. Comment who's gonna win. Skylu. Or Wolster. आनी हेळटाय हेड्या म्हणलें आनी आम थिंग गेलो न्हू जंय फुल्ल बावल्ल्या भाशेन दिसतालें जंय बरी फुल्लाय बीन बरो येल्लो फुल्ला जंय. आनी आयज म्हाका रांदपा म्हणल्यार रांदपा कांय नाका. नुडल्स केलो हांवें काल. सो नुडल्स आनी चिकन चिली. सो फकत सांजेको मागीर कितें शीत कोत्तोलें कित्याक सद्याक नुडल्स हाय म्हाका आनी बाबा पावपा इतलें. मागीर सांजेर मागीर शीत बीन कितें कोत्तोलें आनी कोडी हा प्रॉन्साची. सो हाल काय मागीर खावपा काय मेळपा ना. हाल फ्रायडे सो ताका लागून आतां म्हणलें कांय रांदपा ना. सो प्रॉन्सा कोडी हा आनी हो शीत करपा जाय आनी चोयता कितें करपा जाय जाल्यार सांजेर मागीर वॉल्टा चपाटी आनी भाजी बीन कितें. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां. आनी हांवें ना शीत सांजे कोत्तो म्हणलो न्हू तें हांवें आतां कोन्न दवरलें कित्याक नुडल्स पावपा ना जालें. सो ताका लागून मागीर म्हणलें आतां कोत्ता. हेचो शीत कोन्न दवरलें हांवें आनी हेचो सांजेर कोन्न दवरलां आमकां पाव भाजी आनी हें म्हणटा चिकन चिली थोडेंशें उरलो आहा आनी ब्रेड आहाय. अशें ब्रेड आहाय सांजे मागीर पाव भाजी बराबर खावपा. सो ब्रेड आहाय न्हू आनी पाव भाजी सोमती रांदता हें कशी करतालें न्हू सोमतें कोल्ल्यान सोडलें. हेजी मगे रेसिपी पयलीं हांवें विडियोचेर शेअर केलो आहा. तुमकां कोणाकूच जाय जाल्यार पयलीं विडियोचेर हांवें शेअर केलो आहा. आनी हय आयज म्हणटा चड अशें कांय ना रांदपाचें. कोडी गोरमी पोट म्हूण काण हांवें फ्रिजीन दवरला. चोय तर वोत सारकें सो आहा तें सारकें आहा चोय सारकें कडक वत. आनी हो चोय भायल्यान
हो ना आमगे गोरहाटल्यान आनी नो आमगे गोरहाटल्यान एक रूख आहा तेका ना बरी वायट फुलफुल्लो आहा हिंचय बरी दिसता सारकी हिंचय झूम करून दाखयता तुमकां गोंय ती मोगरी बीन फुलताय त्या भाशेन फुललायचंय बरी दिसताय सारकी समराक फुलताय तो हक्को दोन आहाय तशें कोन एक होचो वो आनी एक होतो हय फुलताय बरें दिसताय ते आनी भायल्यान आयज बरें वत आहा आनी पयर हांव हिंगा वयचे ना पयलीं ना पार्लरान गेलोलें सो पार्लरांसून येयले त्या दिसा बीन बरें आसलें दोन तीन दिसांनी मगे तोंडां की रेश अशें करून पुडी पुडी अशें येवपा लागल्यो थंय सगलें पुडी पुडी अशें येवपा लागल्यो म्हाका तेंगे कितें म्हाका रिएक्शन बी कितें जालें काय म्हूण आयज पूण मातशें सुमरा आहा पूण अशें करून बारीक बारीक हें येताय आनी आयज म्हाका माथ्या न्हावपाकूय जाय सो तेशें माथ्या तेल घायलें न्हांवचें न्हू पयलीं माथ्या मातशें तेल घायलें जाल्यार मातशें बरें जाता आनी मागीर म्हणटू जेवपा रेडी सगळें जालें न्हू गेलें आतां मागीर जया काय तेका बाबा लावयलें हें तेका लावयलें वॉल्स्टर आनी मागीर वॉल्स्टर आनी आमी मागीर जेयतलीं ओके आनी हांवें थिंगा फोन दवरलो आसलो स्कायलनान ऑन केला आनी आपूण कितें उलोवपा लागलो सो उलयत जाल्यार उलोवन दिया म्हणलें आनी हांव थिंगा सायडीन रावन आयकतालें सो चॅलेंज कोत्ता म्हूण सांगलें तेंकां दोगांय कडेन सो चोया कितें कोत्ताय ते सो चॅलेंज अशें करून आहा की तेंकां हांव दोगांय कडेन चॉकलेट दितलें आनी हांव सांगतलें हांव वॉशरुमा वचोन येता म्हूण सो तुमी खावपा न्हू म्हूण हांव येता म्हळ्यार दवरपा म्हूण चोया हाताय काय हायनाय ते ओके सो हांव सगळें रेडी करून घेता आनी दाखयता तुमकां आनी न्हू हांवें रेडी केलें सगलें आनी दाखयता तुमकां आनी हांवें तेंकां एक काश्या हेचोय जम्स घालन दिलाय आनी 2 बॅरी घालन दिलो हाय च्युवी वन त्यो अशें करून गमी टायप सो वॉल्स्टराकूय बीन सेम दिलाय ओके आनी तेचे दोगांय बसून आहाय दोर कीप हाय कोर Hi. He was just showing Mama. हय So, y'all are ready, both of you? Yes. Yeah. Okay. No touching. No touching. So, camera hinga dota ani sangon wait tankam. So, yeah. Kit ko tayo to kay. Here are germs and berry, okay? Both of you. Okay? Gummy berries. Gummy berries. Gummy berries. Yeah. Gummy berries. Alright. So, now I'm going washroom, okay? Okay. So, no eating. Okay. Okay? Okay. After I'm come, afterward I'll come, then I'll say for you to eat. Okay. Okay? No touching, no eating. Okay. Okay? Okay. I'll come soon. No touching, no eating. Okay. Okay? Okay. Let's eat. No. Come on, let's eat. Mama's taking so long. Let's eat. No. Yeah. Let's eat. Let's eat. Come on, eat. You eat one, I eat one. Take one. Mama said, eat. No eating. We no eating. Eat one. Eat. I can't eat. Just one. Take one germs. Yeah, take one. What's big? Okay, big. Eating? No. Yeah. Yeah, Ma. No eating. Mama has to come first. Keep here. What? Eat. Now eat. If you want, eat. Eat. I eat? No. I said no. Eat. I said no. She said yes. Eat. Mama taking like 10 minutes. 10 minutes? Yeah. I take one? Yeah.
What color? Red. You gonna eat? Yeah? Eat. Eat. Mama said eat, Mama. No eating. I'll come. Okay. Mama. I eat? So you eat both of you? No. Oh my goodness. Wow. तेम दोघांनी खायला यायचंय दोघांना काशा आहा यायचंय आणि they are good boys. Yeah, you can eat now. Yay. Thank you, Mama. You know saying anything? Thank you, Mama. Thank you, Mama. Thank you. You're welcome. सो हांवें एक बेश्टो बारीकसो चॅलेंज केलो तेंकोडे सो चोया मोठे हाताय काय हाय नाय ते सो तितू ते पास जाले ते हावूं ना हांव येतपुसा रावले सो हेश कोन आनी मुखार घेवन येतले तुमकोडे तेंगेले दोगांयले बारीक बारीकशे अशे क्लिप सो जालें इतलें आतां हांव कोत्पा वयता चाये चाव चाव हे रेडी कोत्ता म्हणल्यार ते हे हाताय न्हू सो तेजे पुसान हांव कोत्ता चाये रेडी सो चाय कोडे मेरी बिस्कीट खावपा वयता आयज पण आमगे च्या बीन पिन जाले आनी वॉल्स्ट्रा सांगला न्हावपा वच म्हूण तो गेलो आहा न्हावपा मागीर तो येयलो म्हणटा हांव बाबा धाडटलें आनी मागीर तेंकां एक काडलो आहा हेचो चिकन स्ट्रीप काडलो आहा हें तेणें वॉल्ट्रान हाडलोलें आल्गिंसोन हाडलोलें ज्या दिसा बाब हॉस्पिटलान आसलो न्हू त्या दिसा हाडलो तेणें सो च्या पिवप बेगीन जाता न्हू आमगेलें ताका लागून तें काडलो आहा ओके सो मागीर ते लेट मागीर दितोलें मागीर जॉबूय बी मागीर लेट जाता ओके सो मेळटा मागीर ओके आनी हो आमगे बारकेलो सो व्हिडिओ हिंगा एंड कोता तुमकां सपोज हो आयचो आमगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सब्सक्राइब कराय कमेंट करपा विसरो नाका तेम कशें केलें तें ओके सो सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ बाय